ह्या सगळ्यांक माझो पयलो ब्लॉग आवडलो आसतलो. सो हांव सेकंड ब्लॉग घेवन येयला तो जावन आसा तुळशीचें लग्न दिसा. तुळशीचें लग्न म्हणटकीर तुमकां सगळ्यांक खबर आसता सगळ्यांच्या घरांनी जळामळा सामकी धांवपळ आसता. आनी त्या धांवपळीन म्हाका कॉल येयले एकोशीच्या कॉलरान म्हाका सांगलें की आपल्या तुळशीच्या सायडीक एक सोरोप येवन रावला म्हणून. सो तो कसलो सोरोप तो ताका कळोंक ना. सो त्या खातीर तेणें म्हाका लोकेशन धाडलो आनी हांव त्या लोकेशनाचेर सामकी एकदम फास्ट धांवपळ घेतली. सो तुमकां सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार एक्चुली की हा सोरोप आयलो म्हणटकीर सगळ्यांची मनां वयर सकयल जाता. कित्याक तेजी वळख पळख नाशिल्ल्या कारणान तो लोकांक कळना तो सोरोप कसलो कितें बाबा तो वेनमस नॉन वेनमस काय म्हणून. सो तें हांवें आनी मनान घेतलें आनी थंयच्यान हांव म्हाजी बायक घेवन इतलें फास्ट गेलो की तुका सांगचें म्हणल्यार सगळी रोड ओपन आशिल्ल्या कारणान म्हाका थंय पावपाकूय बरो टायम मेळ्ळो. असो बेगीन पावलो आनी हांव लागलो एकोशे पावन आमच्या कॉलराचें घर सोदपाक. सो कॉलराचें घर सोदतात म्हाका कोणें सांगलें की देवळा कडेन सायडीकूच घर. सो देवळा सायडीक घरा कडेन देंवतात म्हटल्यार ते भुरगे थंय राविल्ले तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तुजे सायडीकूच बुरकान तो सोरोप बसला येवन म्हणून. सो हांवें टॉर्च मारलो आनी पळयलो पळयत जाल्यार तो आशिल्लो दिवोड म्हणटकीर भिवपाची गरज ना. इट इज अ नॉन वेनमस स्नेक. सो हांवें दिवडाक मातशी बडी लायली भितर आनी तेणें तो झट्ट करून भायर येयलो. भायर येतात ताका हांवें हातीन घट्ट धरलो आनी तशेंच लोकांनी मातशी धांवपळूय केली की हातीन सोरोप आयलो म्हणून. सो हांवें तांकां सांगलें भिवपाची गरज ना की हो दिवोड जावन आसा नॉन वेनमस स्नेक. हो सोरोप चावल्यार कसलेच कांय हानी जायना. सो त्या खातीर हांवें ताका बेगीचे बेगीन सरपाक सांगलें बाबा तुजें हांगा कांय काम ना, हांगा तुळशीचें लग्न. सो तुजें काम आहा पळय म्हणटा तें तूं जाग्यार वच. सुशेगाद हांवें तें काडलो आनी ताका बॅगान घातलो आनी हांव ताका येयलो रिलीज करपा खातीर. सो आतां बॅगान ओपन करता जाल्यार होच बाबा कसो सुशेगाद आरामात बसलेलो आहा भितर. सो ताका बॅगांतल्यान हांवें बेगीनच्या बेगीन भायर काडलो आनी ताका सांगलें बाबा बॅगान तुजो जागो न्ही, तुजो जागो म्हणटा पळय तो ह्या नेचरान. सो तुका काडलो हांवें आनी हांवें ताका रिलीज करपा खातीर तेच्या झाडाचेर सोडलो आनी तो सरळपणे सुशेगाद आपल्या नेचरान परत गेलो. थँक्यू सो मच. गूड नायट, शब्बा खैर. देव सगळ्यांक बरी रात दिवं.